या कुटुंबाचा छंद जाऊन असं ओम स्वभाव कॅशल लग्न बेसन देखपटून या घरात जाऊन बाहेर सरताना तुझी भरपूर बेसमा होत एक कोडी जाऊन बाहेर सरून वेसो आमचो भाव कॅशल जिने संगतीने संगी परत या घरात प्रवेश घेत असताना सुपोळ लग्न जिवीत बनवून घर जशी करपा ताका दी म्हणून या मुखांत आम्ही मागता आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पयस जाम तुझे राजम कायम तुझी कशी सर्ग जाता तशी संसारान जाम मान मेरे कृपे मरले समित जे संगता श्रेम तात सदैव आणि सदैव पॉल्जे कुशेंजेज महिमा बापान पुतान कोयतात मैं सोम्यादीन वसुयात सोम्यादीन वसुयात बोरो सोम्यादीन वसुयात बोरो मोग परिमिता सोबरो दिवासोल सोम्या सर्वैकाळी वाकटल महिमा संसकाळी रस्तातो सर्गानी या संसारी रायामा सर्वासो सकाळी सौम्यादीन वासुयात बोर सौम्यादीन वासुयात बोर सौम्यादीन वासुयात बोर मोगा परिमिता सकर मगाळ पुत्रा सवले अंगांगे अश्वानी रामका ए जिजूच्या बोलूचा पुण्याच्या तुझे आशीर्वाद तुझे दर्शे बेने
तू गो फुला भरी फुलत रावताय काळजांत मोज्या हो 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 हो. हामुण या नामुण हांव सदां तुजो तो हामुण या नामुण हांव सदां तुजो तू ये म्हूण या चल म्हूण हांव सदां तुजो तू ये म्हूण या चल म्हूण हांव सदां तुजो तू हा म्हूण या ना म्हूण हांव सदां तुजो तू हा म्हूण या ना हांव सदां तुजो. पोळे नाका मुळ्यारी नाका नाका मुळ्यारी पोळेत रावता रुपण्याक तुज्या हांव गो वाऱ्या भरी वाळा नाका मुळ्यारी नाका नाका मुळ्यारी वाळत येता काळजाक तुज्या हांव गो सोऱ्या बरी पिये नाका मुळ्यारी नाका नाका मुळ्यारी चिवत रावता वोंटांक तुज्या चिवत रावता वोंटांक तुज्या सदां तुजो तू हा म्हूण हांव सदां तुजो.
नाका नाका मुळ्यारी फुला नाका मुळ्यारी फुलत रावताय मोनांत मुज्या तुंगो उज्या बरी नाका नाका मुळ्यारी जळा नाका मुळ्यारी जोळोवन घालताय भोगणांक मुज्या तुंगो जीवा बरी नाका नाका मुळ्यारी जिये नाका मुळ्यारी जिवंत करताय जिणयेक मुज्या जिवंत करताय. लग्न संस्कार एक जावन देवा मुखार आपण अखेरपर्यंत समजा रावतोय म्हणजे ती भासून करून तुम्ही हा देव तुमच्यान जमल्यात फिरगज ह्या जाका तर्फे तशेंच सगळ्या फिरगज कुटुंब आनी आमच्या पोळी सभे तर्फे तुमकां मगस येवकार मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमीन. मंदिरात तुझ्या सोमल्या बापा आमच्या सरीच्या तुवे केल्या सरुकारा अता पातो काया उत्तर तुझे ऐको चिनी आमची बोलो जीवन तुझ्या म्हणतो घेवो सासांची विसोडो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचे खोड तुमचे सवे आसूं. तुझे सोबे असो. कीर्तनकार म्हणटा मोग आणि विश्वासीपण एकामेका भेटतात. आज रॉबिन आणि रिटा तुम्ही एकामेका भेटतात आणि मोगान आणि विश्वासपणान लग्ना जिवीत कुटुंबा जिवीत आराम करूंक फुडें सरतात. कुटुंबाचें जिवीत लग्ना जिविता मुखान आरंभ जाता आणि लग्नाचें जिवीत पवित्रपणी जियोवंक आज तुम्ही सुरवात करता आसतना ह्या देव मंदिरांत हजर आसलेली आमी याजक भाव कुटुंबाची आवय बापूय सगळीं तुमचे बसत मागता. तुमकांच तुमी देवाच्या हातांत ओपून दिया. तुमी एकामेका ओपून दिता आसतना सर्वेस भोव तुमचेर कृपेची आशिर्वादा वतो म्हूण आमचें मागणें. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सोमिया काकलूत सोमिया काकलूत क्रिस्ता काकलूत क्रिस्ता काकलूत सोमिया काकलूत सोमिया महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळीच्या राया सर्वोत्पेता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिमस्ता तुझ्या तोर वैभव असो. आम्ही तुका वागता सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तोत्रा सोमिया देवा
तुझ्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. सर पदवेदार देवा, रॉबिन आमचो भाव आनी रिटा आमची भयण लग्न संस्कारांत आज एकवटतली. क्रिस्ती भावार्थान तांकां तीर कर आनी तांच्या लग्ना एकवटा वरवीं तुजे पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवर चलयता सासनाच्या सासना. सांव पावलोन कोलेसागरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, देवान वेंचून काडलेले तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळ्यान दाळ्याची दिनपणाची मोवाळ्याची आनी सोंसणिकेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बक्षणे सोम्यान तुमकां दिला त्या बक्षणे बरें जावं. पूण ह्या चडशे गुणाप्रास चड तुमचें तें आसूंक जाय. मोग हें शेगूण संपूर्ण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें वतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खऱ्या जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी भूतबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर्ण तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करणेन जावं जें कितें तुमी करता तें सकळ सोम्या जेजूचें नांवी करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें देवाचे सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान वाढतात तो मनीस भागी. सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान पाळटा तो मनीस भागी. सर्वेस्वराक बीव चलता तो ताच्या आज्ञातें उल्हास भोगता तो मनीस भागी. तांची संत संवसारान बळवून जातेली. नितिवंताची पिळगी सुभान बाळतेली. सर्वेस्वराची आज्ञा संतोषान पाळटा तो मनीस भागी. ताचे गर्दन दिरव्यांनी भरतेली. ताचे नितिवंतपण ससनाक सुफळ जातेले. अपराध मनीस अंतरांती उजवाड कसो तो मोवाळ
सर्वेस्पोराची आज्ञा संतोषान पाळटा तो मनीस बागी. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्त. त्या वेळेस जेजून म्हळें, रस्त्याच्या सुरवेतावन देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणां पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवय सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एक करतलो. ती दोगांय एक जातली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनी बगार एकच. त्या पासून देवान सोडिलां ते मनीस मोडीन आसा. देवाचें उतर हे. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आनी मोगाच्या रॉबिन आनी रेटा. थोड्या वर्सां आदीं म्हज्या वळखीची एक चलो आनी चली तांच्या लग्नाच्या काजाराक रेस्पर मिसाक म्हाका आपोवंक आयिल्ली आनी हांव तांकां बरें करून वळखतलो. सुमार 12 वर्सां जावन ती एकामेकाच्या मोगांत आसली. घरच्यो थोड्यो अडखळी आसल्यो जाल्यार उपरांत सुमार वर्सां उपरांत 12 वर्सां उपरांत तांकां तांच्या घरांत हांव परवणगी मेळ्ळी की लग्न जावं. आनी लग्न जावंक ताणें म्हाका आपोवंक आयिल्ल्या वेळार तांकां हांवें सवाल विचारले जावन आसा. आजकाल काजो जावन 2-3 वर्सांनीच म्हाका न्हवरो नाका, म्हाका व्हंकल नाका म्हणटात. पूण तुमी 12 वर्सां काजो जावन आसून मोगान आसून आज लग्न जावन तुमी मुखार सरल्यात तर ते सांगात तुमकां दवरूंक कितें कारण गे म्हणून हांवें विचारलें. जायते तांणी जापी दिल्ल्यो जावन आसात आनी तातूंत चड प्रमुख जापी जावन आसात. एक तांचे थंय आसलो तो मोग, एक तांचे थंय आसलो तो विस्वास आनी एक तांचे थंय आसलो त्याग आनी तांचे थंय आसलो तें बोगसाणें. आनी हांवें सांगलें तर म्हाका तुमचे थंय मोग आसा म्हूण कितें उदाहरण तुमी दितात गे म्हूण. आनी त्या वेळार दोगांय एकामेका पळोवंक पडलीं आनी कितें सांगचें म्हणल्यार तांकां कळीच जावना. फादर म्हाका तें जाय म्हूण बगता, तो म्हणलो म्हाका हें तें म्हणले म्हाका तो जाय म्हूण बगता. चड तांकां सांगूं साथ जावना. कित्याक म्हळ्यार मोग कितें म्हळ्यार आमकां हर एक लागी कळीत आसा. मोग आमकां विवास सांगूंक कश्ट मारता. पूण मोग कितें म्हणलें आमी जाणा जाल्यार आमी तो भोगला आनी सांगत आसत आमी मोग हेरांक दिला आनी ज्या खातीर मोग कितें म्हणलें आमी हर एकलो जाणा. उपरांत हांवें तांकां विचारलें तर तुमी एकामेका विस्वास आसा म्हणटात तर विस्वासाक कितें म्हणटा तरी एक म्हाका सांगा म्हळें. आनी त्या वेळार चली म्हणाली, फादर तो म्हाका मात बायकार व्हरना, म्हाका दुसऱ्यांगे बायकार चलयांक हांवें व्हरतना हांवें पळयलां. पूण म्हाका एक विस्वास आसा की तो म्हजो मात एकल्याचो मोग करता. दुसऱ्या तो बायकार व्हरता तर घरचे खातीर तो व्हरता. पूण म्हाका विस्वासाचें तें आसा खंडीत तुमचो काळ संतान मोग करता म्हूण आनी ह्या खातीर आमी सांगता आसा म्हणाली. आनी तर हांवें सांगलें त्यागा खातीर कितें तरी तुमी म्हाका सांगा कालो तुमी त्याग केला गे म्हूण. आनी त्या वेळार चलो म्हणलो, फादर म्हाका क्रिकेट म्हळ्यार भारी इंट्रस्ट. जर तर टीव्ही जर तर खंय मॅच आसा क्रिकेटीचे ते पळोवच्या खातीर हांव काम सोड थंय रजा काडून हांव टीव्ही पळोवंक बसता. पूण जर तर हांव टीव्हीर मॅच पळोवनासतना जर तर ताचे म्हाका फोन येतले हे म्हळ्यार कितलें इंट्रस्ट आसलें तें मॅच सोड सयत ताणें सांगिल्ल्या कडेन हांव ताणें आपयल्ल्या कडेन हांव वेता. आनी अशें म्हजे जिणेंत जायतो हांवें त्याग केल्लो आसा म्हणलो. तर हांवें सांगलें बॉक्साना विशयान तुमी कितें म्हणटात गे म्हणटाना तांणी दोगांनी सांगाता मेळ्ळी ती जाप जावन आसा. आमी जायते फावटी झगड पडल्या, जायते फावटी एकामेका आमकां राग जाला, जायते फावटी उलोवन पडल्या. पूण उपरांत थोड्या वेळान आमी परत एकामेका उलोवंक आमी सूर केला, एकामेका आमी बक्षिला आनी ह्या बक्षांनी आसल्या वरवीं आमकां सांगाता जीव सांगाता हें खाजर सक्रामेंत जोडच्याक आमकां साथ जाला म्हणाली. मोगाच्या रिटा आनी रॉबिन तुमच्या लग्ना जिवितांत ह्यो चार संगती गरजेच्यो जावन आसात.
आनी ताच्या विसरीत आज एक हांव तुमकां सांगूंक आशेतां आनी ती जावन आसा मागणें. कित्याक देवान तुमकां रचलें, देवान तुमकां येदोळपुऱ्यांत राखलें, देवान तुमकां पोसुलें आनी आज देवान तुमकां सांगाता काडला आनी तोच देव तुमच्या ह्या लग्ना जिविताचेर आशिर्वाद घालता आनी तोच देव तुमच्या सांगाता सदांच आसता. आनी ह्या खातीर देवाक तुमी सदांच उलो मारूंक जाय. आनी मागणें तुमच्या जिवनांत गरजेचें म्हळें तुमी समजासे. आनी मागणें आसल्यार खंय तुमकां सांगाता जिवंक तुमकां साथ जातलें. आज तुमी नवें मेळ काडटात, लग्नाचो सक्रमेंत तुमी जोडटात आनी शुभपातीन आमी आयकलें येदोळपुऱ्यांत तुमी दोगां आसल्यात आज जावन तुमी एक जावन जियेतात. आनी एक जावन तुमी जिवंक तुमचें नवें कुटुंब तुमी बांदून हाडटना मागण्याचें कुटुंब बांदून हाडूंक प्रयत्न करा. कश्टान जावं पुरो, दुखान जावं पुरो, संतोशान जावं पुरो, हर एका दिसा देवाक सांगाता तुमी उलो मारा. आनी मागणां जर तुमी म्हणटात खंड तुमचें कुटुंब मागण्याचें जावं पावतलें आनी सांगाता जिवंक तुमकां सकतलें आनी हांगासर आसलें आमकां सर्वांक तें आदार जावन आसतलें. आनी ह्या खातीर मोगाचें जिवन तुमी बांदतना आनी सांगाता मागण्याचें कुटुंब बांदून हाडूंक तुमी प्रयत्न करा. आज आमी आयकल्या पयल्या वाचपांत सांपाल कोलस्तिकारां पत्रांत बरयल्ल्या पत्रांत आमकां सांगता की तुमचें तें आसाचें कनवळाचें, दाळपणाचें, दिनपणाचें, मोवाळाचें आनी सोंसणीकायाचें काळीज तुमचें तें आसूंक जाय. एकामेकां सोंसून व्हरा आनी एकामेकां दुसरो कारण आसता तरी तुमी एकामेकां बक्षिया म्हणटा. आनी तुमच्या मुखल्या जिवनांत खंडीत जायतेपणी एकामेकां दुसरोचें कारण आसूंक पुरो. एकामेकाचें तुमकां अवगुण दिसूंक पुरो. त्या वेळार अवगुण पळोवन रावचें न्ही, बगार बरे गूण पळया. हर एका मनशाच्या जिवनांत संपूर्ण तरान बरे गुणूच ना. थोडे बरे गुण चड आसतात पूण अवगुण हर एका मनशाच्या जिवनांत आसतात. येदोळपुऱ्यांत तुमी सांगाता जिवनांत पूण आज तां सांगाता जियेतना ते अवगुणी तुमकां एकामेका दिश्टी पडटले. एकामेका पळोवन तुमी सकतल्यात आनी ह्या खातीर हर एका मनशाच्या जिवनांत अवगुण म्हळ्यार आसतात ते तुमी जाणा जायचे. आनी ज्या खातीर रॉबिन आनी रिटा एकामेकाचे अवगुण पळोवन पळयनाकात, बगार बरे गुण पळया आनी एकामेकां होगळसिया मोगाचें संतोश मोगाचें एकवटाचें जिवन बांदून हाडूंक तुमी प्रयत्न करा. आनी एकामेकां बक्षिया, विस्वास दवरा, एकामेकांच्या गरजां खातीर त्या करा आनी त्या वेळार खंडीत देवाची आशिर्वादां तुमचें तीं आसतलीं आनी मोगाचें एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक तुमकां साथ जातलें. आनी हांगासर जमलेले आमी पाद्राक आनी सांगात तुमचे सैरेन तरी हांगासर आसलीं आमी सर्व तुमचे खातीर मागता. तुमचें जावं दी हें लग्नाचें जिवीत सुखाचें, संतोशाचें, मायामोगाचें, एकवटाचें आनी सदांच देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी म्हूण आमी सर्व मागता. मोगाच्या इश्टानो, भविष्यवेच्या आनी हांगा जमलेले परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून धीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्या. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्थानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विस्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक हे खेरीत संवसारान तो तुमकां देण्याने भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवचें पवित्र बेहुजीर हांव तुमकां विचारता. रिटा आनी रॉबिन कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्या. वय हांव आयल्या. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांत ते कशें भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्रवेच्या नियमा प्रमाणे ताका ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात
आनी देवा मुखार ताचे पवित्र सभे हुजेर तुमची कबलात उसाळा. हांव रॉबिन कॅशल पिरेरा तुका रिटाक म्हजी पातीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव रिटा वॉयलेट तुका रॉबिन कॅशन म्हजो पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें बळायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजे एकामेकाक दिल्याची कबलात सर्वेस्पर आपल्या दायलपणान तेर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो जें देवान जोडिलां ते मनशांनी ह्यो मोजयो आनी हांगासर आसचें हें भांगार प्रत्येक तरांनी हे मुद्दे तुमच्या मोगाची आनी सर्वेस्पराची मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेता. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. रिटा वॉयलेट म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. रॉबिन कॅशल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुण म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवन पाप सैबाक बिस्पांक येजकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक इंसलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां वैभवन कर आनी तुज्या मोगान भर म्हण मागताव. जवाब: आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. रॉबिन आनी रिटा मदलो लग्न बांद थेर जावन दीस वेता वेता तांचो मदलो मोग सोडून वचो आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच ददोशी जावं म्हूण मागताव. आमच्या बापा आमकां आयक. रॉबिन आनी रिटा सततच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परचलो आनी गुनेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलोव म्हूण मागताव. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लग्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलें. रॉबिन आनी रिटा हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागताव. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास राज करूं म्हूण मागताव. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या व्हंकले न्हवरेच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावो आनी माया मोगान जियो म्हूण मागताव. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांनी उसारलेली मागणी तूं दयेन आयक. विशेश करून रॉबिन आनी रिटा आनी मोगान, विश्वासान, त्यागान आनी भक्सनान जियोवन तांचें लग्नाचें जिबीत पवित्र आनी फळाबरीत करूंक तुजो आदार दी. आमा समेस्त आनी माया मोगान विश्वासान जियेशें कर. ह्या आमी मागतांव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. व्हंकले न्हवऱ्या सांगाता ह्या मागी दिसा उडो वायन हाडून आयल्या सृश्टी रचणारा. बदल दयेन उडो वायन कुडीत क्रिस्ताच्या. व्हंकले न्हवऱ्या कुरपेन कर कुरपे दातारा.
क्रिस्ताच्या पोकले नवऱ्या कुरपेन बोल कुरपे दातारा तू जीवा उकम तू प्रीत मोपुतम तर या जोड्या गाल पेसाव सुपम तू संपूर्ण वो तू जिने शेवो प्रीत मोगान सुपो कर तांचो एकवो पोकले नवऱ्या सांगाता या बागी दिसा मुंडो वायनाडो नायल्या सृष्टी रचणारा बददयेन मुंडो वाय कुडीन क्रिस्ताच्या पोकले नवऱ्या कुरपेन बोल कुरपे दातारा बापा कुरोस तुम पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत हें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उद्यास कर आनी फ्रांस आमच्या बागेवन बापा जयद आयजक आमच्या गोळे बापा आनी सर याजकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोबरचो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तां तुजें पच जळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अवकार मर्ये देवाचे माये संगती भगवंत सुसे ती सोपती भगवंत धर्मदूत आनी सर काळें तुका मानवाल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना दादलो आनी बायल करून मनशाक तुवें तुज्या सारक्या सरसलोय आनी तांच्या एकवटाचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घालोय आज लग्नाच्या संस्कारांत एकवटलेले हे व्हंकले पासून आमी लीनपणी हे मागणें करता तिचेर बापा आनी तिच्या जिविताच्या सांगात्याचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद देवो हे वरवीं लग्ना बेसान ती संतोषान सांगाता जियेव भुरग्यां बाळांनी आपलें कुटुंब नेटोवंक आनी तुजी पवित्र सभा वाडोवंक बापा सुखांत ती तुका वाकाणू दुखांत तुका उलो मारूं वावरांत तुका आदार दिवंक लागीं सासाय म्हूण तांकां संतोश भोगूंक
आनी तांच्या गरजांनी बार हाळू करूंक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण तांकां कळोव. भावार्थ्यांच्या जम्यांत ती तुका प्रार्थना करूं मनशां सदां आनी सगळ्या सुवातेर तुका साक्षी दिवं आनी शांती समाधानान जायतीं वर्सां ह्या संवसारांत सांगाता जियेल्या उपरांत हांगा तांचे भोंवतणी एकठांय आसलेल्या इश्टां बराबर सर्गींच्या राजांत तुजें सूख भोगूंक फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ओ जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सोम्या जेजू स्वागत तुका नी तुजो सांगात म्हाका. सोम्या जेजू स्वागत तुका नी तुजो सांगात म्हाका. ये जेजू ये काळजा म्हज्या बळकाळीशे मोगान तुज्या. ये जेजू ये काळजा म्हज्या बळकाळीशे मोगान तुज्या. ये जेजू ये काळजा म्हज्या काळजांत आयलाय बिडार केलाय अर्गा अर्गा जेजू मोगाळा. आदर सुम्याला पै तुजो पेटय काळजांत मोगाऊजो. जग सेवा बोल दी देवा राखण तूं बोल सर्वेस पोरा. उपकारा ठयता अर्गा पाठयता जेजू ये मोगाळा. काळजांत आयलाय बिडार केलाय अर्गा अर्गा जेजू मोगाळा. प्रितीच्या बापा आमच्या भावानी भयणीच्या लग्ना दिसा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणात संतोष बरीत काळजान आमी वांटो घेतला. ह्या जेवणाचो फळ ह्या व्हंकले न्हवऱ्याच्या जिवितांत दिसान दीस अदीक वाडत वचूं आनी तांचें कुटुंब खरें क्रिस्ती कुटुंब जावच्याक आमी सुमेस्तांनी तांकां मजत करूंक तूं सामकां कृपा दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. रॉबिन रिटा तकली बघयात. काना नगरांत लग्नात भोवळो जाल्लो तो सोमी जेजू तुमच्याय लग्नाच्या संतोषांत वांटो घेता. तुमचेर आनी तुमच्या सैऱ्या देरांचेर सुभाम आशिर्वाद तो घालूं. जेजून शेवट पर्यान पवित्र सभेचो
आपले पोतीने सोमोग केलो तोच तुमची काळजां आपल्या मोगान निरंतरी बरो तुमच्या लग्नाभेसाच्या जिवितांत सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक तुम्ही साक्षी दितल्यात तोच जेजू पुनर्जिवंतपणाच्या बरोवशान तुमची काळजां सुकेस्त करूं आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुम्हा सोमेसांचेर सरपोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आपलो आशीर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मोगाळ रॉबिन आनी रिटा हांगाच्या फिरगजीच्या फिरगज विगाराच्या नांवी मोन्सिंजोर बॅप्टिस्ट मिनेजर्स उडपीचो विगार जनरल तशेंच फादर मायकल आनी फादर अनूप आनी आम्हा सुमेश तांच्या कुटुंबाच्या नांवी तुमकां कंग्रॅच्युलेशन्स बागी लग्नाची बीन आमी मागता आनी विशेश करून रिटा आनी सर कुळूर फिरगजगरांक ह्या फिरगजीक स्वागत आनी तुका विशेश जावन स्वागत देव बरें करूं मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया आज आम्ही सर्गीच्या बापासो उघडास काढूया आमच्या काळजांच्या ह्या मिलनात अर्धा पाठवूया हात सोडून एक साला उभी तारताय मुदी दोन सोपता काय आमच्या दोन बोटाय मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सान्यारा आमची पहिली ही लग्नाची रात जाऊन दी लांब रात आमचं मोग वाढून दे सोडून दे साक्षी सान्यारा एक बाय एक बाबू आमकां जाय जाल्यार मोकळं करूया तांकां घेवन हुस्क्यार मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले मिलन मोगाचे मुझे आणि तुझे लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले लग्नात एक झाले
झाले लग्नात एक झाले आज लग्नात एक झाले देवन रस्ताना तुका रसले मोगा मोजेच म्हणून आणि रसलो म्हाका तुझोच म्हणून देवन निर्मिल्ले निर्मोणे आमी तुटूंक सकचे ना रसला मोगा तुका भरमोजी काडून देवन रस्ताना तुका रसलो मोगा मोजोस म्हणून आनी रसले म्हाका तुजेच म्हणून घडी होते तातेतना तुमी एक जाया म्हणून पवित्र लग्नाचे सक्रमेंत जोडून मोगाये घडी आस्ती उदेल्या सर्गाच्या बुकाचेर तुझ्या नावा बगलेक नाव मोजे लिखला धन्य दे भाकर गांधी बन उतराची ती मोदी घालून लग्ना बांधात एक पोट जाऊया मागड्याचे बेसाव घेवन विघ्ना अन्हाराचेर झुजून मोगामय पासां जियेया वेळ धांवतलो आनी मोगा हो काळ बदलतलो तरी मोग आमचो बदलूंक नजो जिवितांत कसली अनवरां आमचेर आयल्या रे लग्ना बांद आमचो तुटोंक नजो पवित्र सक्रमेंतान पेटयलो हो मोगाचो दिवो चलो खासा मोगाकेर बऱ्या मोग जल्मालो काळजांनी आमच्या लग्नाच्या बेजान आदार तो समका